वाघेरीचो डोंगर जो आसा हो आमच्या गोयच्या निसर्गाची शान आसा। ते एक अप्रूप आसा। 726 मीटर उंचीचो हो जो पर्वत आसा तो पर्वत आमकां गोयच्या वैविध्यपूर्ण सौंदर्याचे दर्शन घडयता। आनी सत्तरीच्या एकंदर अस्तित्वाचो हो मुकुटमणी आयज संकश्टान आसा। कित्याक लागून तर हांगासर एक पर्यावरणीय प्रकल्प जो आसा तो उबारपा खातीर नेटान प्रयत्न सुरू आसा। ह्या संदर्भान जेन्ना म्हाका खबर लागली तर तेन्ना गेल्या 1.5-2 वर्सां पासून हांव ह्या गजालीचो पाठपुराव करीत आसलो। आनी ह्या पर्यावरणीय प्रकल्प जो आसा तेच्या फाटल्यान कोण आसा हे जाणून घेवपाचो हांव यत्न करतालो। तेन्ना जेन्ना आमी ह्या परिसरांत भेट दिली तेन्ना लक्षात येयले की मोठ्या प्रमाणान हांगासले जे हिरवे वृक्ष आच्छादन आसा ते नष्ट केले गेल्या। आनी हांगासर प्रकल्प उभारपाच्या दृश्टीकोनांतल्यान पावलां मारलेली आसा। हांव एखादो प्रकल्प जो आसा तो जेन्ना पर्यावरण स्नेही आसा त्या प्रकल्पाक हांवें केन्नाच विरोध करूंक ना। पूण जेन्ना एखाद्या परिसरान वाघाचे अस्तित्व आसा हे 2013 सिद्ध जाले आनी जो परिसर म्हादई अभयारण्यान येता, राखीव जंगल क्षेत्रान येता आनी ज्या परिसराचे संरक्षण जावपाक जाय अशा प्रकारचे आदेश नॅशनल ग्रीन ट्रायब्युनलान दिल्लो आसा त्या परिसरान हो प्रकल्प येता। तेका लागून त्या प्रकल्पाक विरोध करपाचे खूप गरज आसा। आनी एकंदर हे प्रकरण जेन्ना आमी उघडकीस हाडले तेन्ना लक्षात येयले की हे जे हेतू आसा लोकांचे पर्यावरणीय पर्यटनाचे ते स्पष्ट हेतू ना। पर्यावरणीय पर्यटनाच्या नावाच्या सकयल हांगासर हो डोंगर जो आसा ह्या डोंगराचे अस्तित्व जे आसा हे दुर्बल करपाचे काम सुरू जातले। एकंदर हो पर्यावरणीय प्रकल्प जर सुरू झालो जाल्यार तेतूंतल्यान जो वाळपय परिसरान उदकाचो साठो प्रचंड प्रमाणान हाडटा ती झरमी नदी आसा किंवा तेवटेन कोत्राची नदी म्हणून जी आसा जी ठाणे डोंगुर्ली ह्या परिसराची जीवन सरिता आसा। त्या शिवाय आमच्या कडेन वाळवंटी नदी जी आसा जी कळटी कोश्टी अशा वेगवेगळ्या न्हंयच्या नाल्यांचेर जगत आसा। ह्या सगळ्या न्हंयच्या अस्तित्वाचेर खंय तरी प्रश्नचिन्ह निर्माण जाताले। आनी एकंदर 70 अवनू जे भूसकलन जाल्ले आसा त्याचो संबंध आसा तो बऱ्याच लोकांनी कर्नाटकाच्या धरणा कडेन जोडलेलो आसा। कर्नाटकान खरे म्हणजे धरण बांदूकच ना पूण एकंदर साठरे हांगासर जे भूसकलन जाल्ले आसा आंब्याचो गवळ हांगासर ती म्हणजे 70 अस्तित्वाची एक आमी तयारी केल्ली आसा। म्हणजे तशा प्रकारचे पक्के बांदकाम किंवा सिमेंट काँक्रिटाचे बांदकाम जे आसा थंय आजून मेरेन थंय जावंक ना। आनी एक ट्री प्रिझर्वेशन ॲक्टाच्या अंतर्गत झाडां मारपाक बंदी आसा आनी त्या कायद्याचे उल्लंघन करपा सारखी गजाल आमकां थंय दिसूंक ना। फक्त थंय जे जाला ते फॉरेस्ट क्लियरन्स आसा आनी ते सुद्दां पूर्णपणे बेकायदेशीर आसा। एक आमकां दाखोवन दिता की हांगासले पर्यावरण जे आसा ते खंयच्या परिस्थितीक पावलेले आसा। हांगासली जंगलां जी आसा तेंचे अस्तित्व कशें दुर्बल आसा आनी हे जर आमी अशेंच चलपाक दिले जाल्यार साठरे सारखे भूसकलन लँडस्लायड सारखे इन्सिडंट जे आसा हे 70 वाडत रावतले आनी 70 सगळ्या गांवांचे अस्तित्व आसा ते दुर्बल जातले। तेका लागून वाघेरी हांगासर अशा प्रकारचो विध्वंसक असो पर्यावरणीय प्रकल्प येवप हे 70 अस्तित्वाच्या दृश्टीकोनातल्यान धोकादायक आसा। आनी वाघांचो अधिवास असलेले एकंदर जैवीक संपदेचे आगर असलेले आनी एका काळात धनगर समाजाच्या खडकचं पानी न डोंगरचा पाला दे दादा दे राजाळ म्हस दे असे म्हणून जो धनगर समाजच्या वाघेरीचे संगोपन करतालो वाघेरीच्या प्राण्याचे संगोपन करतालो त्याच्या अस्तित्वाचेर हे संकश्ट येलेले आसा। त्या डोंगर माथ्याचेर माऊलीची देवराई आसा आनी ही माऊली आयज कणकुंबी गांवांत वचून रावलेली आसा। तर ती कणकुंबची माऊली देवी 70 लोकांक प्रेरणा दिवं आनी ह्या डोंगराचे अस्तित्व जे आसा हे आमच्या 70 अस्तित्वा खातीर तेंकां काम करपाची प्रेरणा दिवं। म्हाका एक सांगात हाली अशें आयकपाक येता की कांय थोडे पॉलिटिकल राजवट आशिल्ल्या फॅमिलीन आपलो मोकासो असो सांगून त्यो वाघेरीचो दोंगर विकला बीन अशें कितें आयकपाक येता। आतां एखादें खाजगी जंगल क्षेत्र आसा हे विकपाक मेळटा पूण थंय अशा प्रकारचो प्रकल्प जर उबारताले जाल्यार तेका ती अनुमती ना। ती राजकीय जे फॅमिली आसा ह्या फॅमिलीच्या मालकीचो जरी डोंगर असलो
जाल्यार त्या डोंगराचे अस्तित्व आसा ते तिगोवन दवरप हे त्यांचे कर्तव्य आसा. तो विकपाक त्यांना मेळटा, पूण त्या परिसरात अशा प्रकारचे प्रकल्प जे आसा विनाशकारी प्रकल्प ते हाडपाक मेळना. आणि एखादो पर्यावरणीय पर्यटनाचो प्रकल्प जरी हाडपाचे थारायले जाल्यार त्याच्या खातीर केंद्र सरकारची अनुमती घेवप गरजेचे आसा. नॅशनल बोर्ड ऑफ वाईल्ड लाईफ आसा, आणि त्याशिवाय हो सगळो वाठार जो आसा तो इको सेन्सिटिव्ह झोन थंय येता. त्याशिवाय अभयारण्य आसा आणि राखीव जंगल क्षेत्र आसा. आणि अशा ह्या तीन महत्वाच्या गजाली असताना अशा प्रकारचो प्रकल्प थंय येवप खूप कठीण आसा. आता अशें आयकपाक येता की आयकपाक येता अशें घडलां कांय वर्सां पयलीं थंयसरले जे धनगर बांधव आसले तेंकां स्थलांतर करून भुंयपाल ह्या वाठारांत हाडले, आणि आता थंयसर वागेरचो दोंगर विकले आणि थंयसर नवे पक्के बांधकाम बांधप चालू असं अशें आयकपाक येता. पक्के बांधकाम जे असा थंय अजून मेरेन एकूय सुरू झाले ना. ते जर सुरू झाले जाल्यार आम्ही एनजीटी कडेन ह्या संदर्भात त्यांचो निर्णय जो असा त्याचा अवमान झाला अशा प्रकारची याचिका सुद्धा